Concerns have been raised by residents of Ward 21 in Margao, after the Goa Forest Department was found dumping dry leaves and waste close to residential homes. Locals have termed the act as not just mere negligence, but a clear failure of coordination and accountability between government departments. Residents are demanding immediate intervention by the Margao Municipal Council. Citizens are asking why the government departments don't use it for a better purpose such as manure. जाला कितें जाल्यार ही जी आमची हांगा वॉर्ड 21 आसा मडगांव सिटींतली, सो हांगा हें एक बरें चिल्ड्रन्स पार्क सरकारान रिनोवेट केल्लें आसा. सो हें जें चिल्ड्रन्स पार्क आसा हांगा 3 खेपे रिनोवेट जावन जालें आनी आतां हे 3रे खेपे जेन्ना सामकें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक दिवन बऱ्या तरेन केल्लें आसा, तर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचेच लोक हांगा हाडून हो ड्राय वेस्ट जो आसा तो हांगा डंप करता. तर हो ड्राय वेस्ट म्हळ्यार कचरो न्ही हें हांव स्पेसिफाय करता, बट ही सामकी जी सुकिल्ली पानां आसा वीच कुड हॅव बीन यूज्ड एल्सवेअर एज अ मॅन्युअर हें ते कितें करपाक शकताले, असली ड्राय वेस्ट हाडून ते हांगा डंप करता आनी फक्त डंपूच करना, हांगा ते हाडून उजोय पेटयता. सो दीस इज समथींग व्हेरी स्ट्रेंज अशें म्हाका दिसलें. कित्याक एका वटेन सरकार आमकां सांगता की बाबा तुमी उजो पेटयनाका, आमी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन करतात, हें ते अशें खुबश्यो गोश्टी सरकार सांगता आमकां, बट इन रियलिटी खऱ्योच त्यो जाता काय हें एक आमकां लायव्ह उदाहरण आसा. आतां फॉरेस्ट डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट बॉडी, मडगांव म्युनिसिपालिटी गव्हर्मेंट बॉडी, हातूंत भितर कितें ना खंय तरी कनेक्शन आसपाक जाय आशिल्लें, तांच्या मदीं कम्युनिकेशन आसपाक जाय आशिल्लें, वेरीन हो जो गार्बेज सगळो आसा तो तांणी उखलून व्हरपाक जाय आशिल्लो फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. जर तांचे कडेन जर हाका डिकम्पोज करपाची जर वेवस्था ना, उखलून व्हरपाचो न्ही, इतलेंच म्हजें. आतां आमकां हें दिसता एका वटेन आमचे सेंट्रल गव्हर्मेंट स्वच्छ भारत मिशन म्हणटा, दुसऱ्या वटेन आमचे स्टेट गव्हर्मेंटाचे वन विभाग हांगा हाडून असो कचरो डंप करता. तर हें डबल इंजीन सरकार खरेंच काय एक इंजीन ट्रेनीचे फुडें आनी दुसरी इंजीन फाटल्यान आनी दोनी डिफरंट डिरेक्शनांनी ओडून व्हरता, तर असोच आमकां एक प्रश्न आसा.